मे म्हयन्यात बेमोसम पडिल्ल्या पावसाक लागून मडगांव सेगीत 2 दीस बिल्डिंगेचे स्लॅब कोसळ्ळे। उपरांत संबंधित खात्यांनी दखल घेत प्रश्न तडीक लावपाच्यो खटपटी केल्यो खऱ्यो, उपरांत कांयच ना। आनी कितल्या फावटी ह्या कड्डम जाल्ल्या इमारतींची फक्त पळोवणी करपाचें, लोकांच्या जिवाकडेन आनी कितलो तेंप हो खेळ चलतलो, मडगांवकारांक प्रश्न सतायता। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते मडगांव आसात आनी सिने लताकडेन आसात आनीक तुमकां आमी एक म्हयनो पयलीं दाखयल्लें की जे मडगांवची ज्यो ओल्ड बिल्डिंगी आसात ह्यो कश्यो तेंचे जिना आनीक तेंची जी शिडी आसा ही कशी पडपा लागल्या आनीक कशी धोका निर्माण जाला तें दाखयल्लें। पयलीं दाखयल्लें तुमकां आमी की मडगांवाक जे मार्केट आसा ह्या मार्केटाचेर पडोन जे जिना आसा तो पडोन 2-3 गाडी ज्यो आसात ह्यो डॅमेज जाल्ल्यो। त्याच नंतर तुमकां सिने लताकडेन दाखयलें तेंचेय जे पार्ट आसा बिल्डिंगेचो हो कोलॅप्स जालो आनीक तो पडलो। त्याच नंतर त्याच बिल्डिंगेचो आतां दुसरो पार्ट आसा तो पडले कडेन आसा आनी त्या टायमार आमी सांगलें की पावस आतां कोमेस जाला, हो इल्लोसो पावस आसा, आतां खरो पावस आसा तो चालू जावपाचो आसा, त्या टायमार कितल्यो बिल्डींग पडटा त्यो पळोवया म्हणून। आनी खरेंच जालें की आज तेणी पळोवयात आज तो पार्ट पडलो म्हणजे आज ह्यो बिल्डींग ह्यो मडगांवची ज्यो सारक्यो बॅड कंडिशन आसात ह्यो बिल्डिंग्यो कितली सेक्युअर आसात आनी तेजे बरोबर ज्या मार्केटान लोक येता तो कितले सेक्युअर आसा हो हेजे वयल्यान कळटा। आनीक आतां पळोवया की पयर जे कलेक्टरान ऑर्डर काडून जे इन्स्पेक्शन केल्लें तेजो रिपोर्ट खंय पावला, कितें जालां अजुनूय कोणाक कांय खबर ना। कलेक्टरा कडेन मागता की बेगीच्या बेगीन हो जो हें आसा बिल्डींगच्यो बॅड कंडिशन आसा हेजेर ताबडतोब एक्शन घेवचें म्हणून आज मडगांवचो आमदार जो आसा दिगंबर हो थंय पावलो। तेणें सांगले कडेन आसा की कलेक्टर जो आसा ह्या कलेक्टरान बेगीच्या बेगीन हेंचेर एक्शन घेवचें आनीक लोकांक रिलीफ दिवचो, कित्याक ह्यो ज्यो बिल्डिंगी आसात ह्यो खूब वर्सांच्यो आसात आनीक त्यो खऱ्यो बॅड कंडिशन आसा आनी कलेक्टर जो आसा ह्यो कलेक्टर योग्य तो निर्णय घेतलो अशें मडगांवचो आमदार जो दिगंबर कामत आसा हेणी सांगले कडेन आसा। आतां पळोवया कलेक्टर केन्ना म्हणल्यार एक्शन घेता काय आनी कॅज्युअलिटी जाता म्हण रावता जाल्यार पळोवचें पडटलें। टेक्निकल रिपोर्ट घेवन डिमॉलिश करपाचें। कलेक्टरान ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्लें आसा। कलेक्टरान सांगलां आयडेंटिफाय करपाक आयल्या, जॉयंट इन्स्पेक्शन जालां, थोडे जाणां आयडेंटिफाय केल्या, फक्त ते आतां PWDक हँडओवर PWDन एस्टिमेट काडपाक टेंडर करपाचें आनी उडोवपाचें। आतां हे फाल्यांच्यान ओपन उरपाचें काय बंद? ना, हें स्टेरकेज बी ते सील करतले, वयर वचपाक कोणाक दिवपाचेंच ना। आतां सकयलें हें पयलीं फाल्यां सगळें उडोवचें पडटलें, हें लिफ्ट करचें पडटलें। कलेक्टर फाल्यां म्हजे कोतान हें सगळें कोणाक घालून कारण हें पडपाक शकता केन्ना परतें। थंय त्या बिल्डिंगेचें केलां पळय बँक ऑफ बरोडा कडेन तशें हेंय सगळें ओडून लिफ्ट करचें। रोड बी कितें क्लोज करपाक? रोड ना, काम करता आसतना एक वेळा कितें बॅरिकेडींग करात, बॅरिकेड केल्यार जाता न्ही, बॅरिकेड केल्यार हें तुका ब्रेकर घेवन उडयन जाल्यार थंयच पडटलें तें। अर्जंट बेजीस हे काम जातलें फाल्यां? चालू केलां ताणें ऑलरेडी। म्हाका दिसता कलेक्टर काली पयलीं ते सीएमाची मिटींग जाली पळय त्या मिटिंगेक कितें सांगलां जाता इतले बेगीन आमी प्रोसेस करता। PWDक इन्स्ट्रक्शन दिलें की फाल्यां बॅरिकेड्स बी घालतले काय? तेका आतां येतले म्युन्सिपालिटीचे लोक येता, म्युन्सिपालिटीचो ज्युनियर इंजिनियर येता, लोक येता, आतां ते पयलीं इमिजिएटली सगळें साफ करता, फाल्यां सकाळीं मागीर बॅरिकेडींग। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार।